राजश्री काळे, श्रीयुत उमाकांत गावडे, या समितीचे सचिव प्रसाद उदय सावंत, प्रसाद खाडीलकर, सत्तरी तालुक्यातील सरपंच जर उपस्थित असतील तर त्यांना विनंती करतो की सत्तरी तालुक्यातील 12ही पंचायतीचे सरपंच त्यांनी व्यासपीठावर बसून घ्यायचं आहे. या ठिकाणी पर्यटन खात्याचे अधिकारी उपस्थित आहेत, मी त्यांचं स्वागत करतो. सत्तरी तालुक्यातील विविध पंचायतीचे सरपंच, मी नाव घेत नाही, कृपया सर्वांनी व्यासपीठावर उपस्थित राहायचं आहे, आपलं आसनस्थ व्हायचं आहे. शाब्दिक स्वागत करण्यासाठी या समितीचे स्वागताध्यक्ष सौ प्रसन्ना गावस, आमच्या वाळपई नगरपालिकेच्या नगराध्यक्षा सौ प्रसन्ना गावस यांना विनंती करतो की त्यांनी सर्वांचं शाब्दिक करावं. नमस्कार. आजच्या या शिगमोत्सवाक सगळ्यांचे स्वागत आसा. आमच्या शिगमोत्सवाचे नाल फोडून भाभीच्या हस्ते उक्तावण झालेले आसा. आमच्या शिगमोत्सव समितीचे अध्यक्ष आमचे गोंय राज्याचे आरोग्य मंत्री श्री विश्वजीत प्रताप सिंग राणे, आमचे बाबा आयज कांय कारणा खातीर हांगासर उपस्थित ना, पूण तेंचे जे लक्ष आसा ते आयज सत्तरीनूच आसा. कित्याक तर आमची पर्ये मतदारसंघाची आमदार आमची भाभी डॉक्टर दिव्या विश्वजीत राणे, आमची भाभी यांचे मना काळजांतल्यान हांव स्वागत करता. तसेच आमचे ZP मेंबर, आमच्या समितीचे उपाध्यक्ष विनोद शिंदेबाई, आमचे माजी आमदार नरहरी हळदणकर बाबा, तसेच या समितीचे सचिव उदय सावंत, उदयसिंग राणे, खाडीलकर सर, या सगळ्या आमच्या शिगमोत्सव समितीचे आमच्या शिगमोत्सवाक स्वागत आसा. तसेच आमचे सत्तरीचे सगळे ग्रामस्थ त्यांचे हांव स्वागत करता आणि ह्या शिगमोत्सवाचे उक्तावण भाभीच्या हस्ते जाल्ले आसा. हांव सगळ्यांक खूब खूब शुभेच्छा दिता. आणि हो जो शिगमोत्सव आसा तो आमी थंडपणान, म्हणजे चड मस्ती जावं आनी कितें ना करता, कित्याक सत्तरीचो शिगमो म्हटल्यार फेमस आसा की बरो शिगमोत्सव असो जाता की, आनी बाकीच्या खंयच असो जायना तितलो बरो असो सत्तरीन शिगमोत्सव जाता. कित्याक तर आमच्या बाबा आनी भाभीचो फूल सपोर्ट आमकां आसा आणि तेंचें म्हणणें आसा की आमच्या सत्तरी लोकांक कसलो त्रास जावपाक जायना, म्हणून ह्या शिगमोत्सव कमिटीन बरी मेहनत घेतलेली आसा. तसेच आमच्या म्युन्सिपाल्टीचे जे कावन्सिलर आसा, वायस चेअरपर्सन रामदास शिरोडकर, हेर कावन्सिलर सगळे मेळून ह्यो प्रोग्राम, ह्यो शिगमोत्सव घडोवन हाडलेलो आसा. हांव तेंचे अभिनंदन करता. आणि तसेच आमच्या बाबा आणि भाभी म्हणटा की तुमच्या खातीर आयज हो शिगमोत्सव आमकां सत्तरी खातीर बरो उमेदीन करपाची संदी मेळ्ळी, त्या खातीर हांव तेंचे धन्यवाद म्हणटा. धन्यवाद. धन्यवाद. नावाप्रमाणेच ते प्रसन्न असतात आणि नावं बी प्रसन्न गावच असतात. सगळ्यांक प्रसन्न केलेले असतात, त्यांच्यानी स्वागत केलेले आसा. मी पुष्पगुच्छ देऊन स्वागत करपा खातीर आमच्या समितीचे मकरंद वेलिंगकर यांना विनंती करता की आदरणीय भाभींक त्यांनी स्वागत करचे. मी विनंती करता प्रवीण मणेरकर यांना की त्यांच्यानी वाळपेठ मतदारसंघाचे माजी आमदार, माजी उपसभापती नरहरी हळदणकर यांचे स्वागत करचे. मी राजू मणेरकर यांना विनंती करता की त्यांच्यानी जे ZP उपस्थित असतात, सौभाग्यवती राजश्री काळे, सौ देवयानी गावस, आमचे या समितीचे उपाध्यक्ष आणि तळमळीनं आमकां सगळ्यांक फुडाकार घेऊन सगळे व्यवस्थित जावपा खातीर जे काम करतात असे विनोदभाई शिंदे हांचेय पुष्पगुच्छ देऊन स्वागत करचे.
तसं राजू भाई विनंती करता की जे उर्वरित वेळ झालेला असा ताका लागून नांवां कोणाचीच घेयना, सगळ्यांचे पुष्प देऊन स्वागत करचे. आमच्या नगराध्यक्षा त्यांच्यानी सगळ्यांनी शाब्दिक स्वागत केलेले असा आणि वेळ कमी असल्या कारणान आम्ही हो जो स्वागताचो कार्यक्रम पुष्प दिवपाचो आसा तो आटोपतो घेता. सगळ्यांनी रागार जावचें न्हू, कारण कार्यक्रम आमचो जर मातसो लेट जालेलो आसा, पण काय हरकत ना, सगळें व्यवस्थित जातलें. मी विनंती करता आमचे मान्यवर सौभाग्यवती दिव्या राणे आणि सगळे मान्यवर आसा त्यांनी दीप प्रज्वलन करून कार्यक्रमाची सुरुवात करची. आयज आमकां सगळ्यांक मोठ्या प्रमाणात एक 70 वासियांक संधी प्राप्त जालेली आसा. राज्य पातळीचेर वेगवेगळ्या प्रकारचे चित्ररथ, लोकनृत्य, वेशभूषाधारी लोक आमकां पळोवपाक मेळटले. ह्या समितीचे सचिव आमचे आदरणीय उदय सावंत हाका विनंती करता की तेंच्यांनी ह्या प्रसंगी प्रास्ताविक सादर करचे. नमस्कार. गोवा पर्यटन खाते, गोवा पर्यटन महामंडळ यांच्या सहकार्यान 70 शिगमोत्सव समिती आयोजित लोकोत्सव 2025 हांगा साजरो जाता आणि म्हाका खरोखर आनंद जाता. ह्या शिगमोत्सव शोभायात्रेचे मिरवणुकीचे भाभीचे हस्ते श्रीफळ वाडून उद्घाटन जाल्लें आसा. हातात मिरवणूक हांगा पावल्ली आसात आणि व्यासपीठ कार्यक्रम जावचो अशी सगळ्यांची इच्छा आसलेली. थोडक्यात व्यासपीठ कार्यक्रम आम्ही घेता हांगासर. व्यासपीठात उपस्थित असलेले सगळे मान्यवर, नांवां कोणाची घेना, मोठ्या प्रमाणात उपस्थित असलेले सगळे शिवप्रेमी आणि शिगमोत्सव प्रेमी यांचे सगळ्यांचे हांव स्वागत करता. खरें म्हणचें जाल्यार आश्चर्य दिसता आणि आनंद दिसता आणि स्वाभिमान दिसता. फक्त 8 दिसां भितर आमी हे सगळ्या शिगमोत्सवाच्या एकूण रचनेची आखणी केल्ली आसा. खंय आमी कदाचित कमी पडले बी आसतले, पण म्हाका जाल्यार दिसना तुमी सगळे दिल्ले सहकार्य, व्यासपीठार वचून सगळे दिल्ले सहकार्य हांव खास उल्लेख करता. आमचे गोवा पर्यटन महामंडळाचे आमचो झिप्रो आसतलो, अश्मी आसतले, त्याच बरोबर भिवा गांवकर आसतलो, वेगवेगळ्या पंचायतीचे सरपंच, ह्या नगरपालिकेचे नगरसेवक आणि खास उल्लेख करीन हांव विनोद भाई शिंदे, जो गेली 8 दीस सतत तयारी खंय पर्यंत पावल्या, कितें अडचण आसा काय कितें, अशा प्रकारची परत उजळणी घेवपी विनोद भाई शिंदे आसात. आमचो उदयसिंग राणे वेगवेगळ्या इव्हेंटाचे प्रमुख, मागीर रुद्रेश उर्फ राजू मुणेकर आसतलो, मकरंद वेलिंगकर आसतलो, आमचो महेश गांवकर आसतलो, मागीर आमचो सुरेश आयकर आसतलो. अशी वेगवेगळ्या स्तराचेर ज्यांच्यांनी राती जर म्हाका दिसता हे सगळे प्रमुख सध्या 1:30 ते 2 पर्यंत जागे असलेले. म्हणजे शिगमोत्सवाची मिरवणूक लोक हांगा येतले, त्यांची कसलीच अडचण जावची ना हेची पूर्ण तयारी जी आहा ती आमच्या कमिटीन घेतलेली आहा. ताका लागून सगळ्या कमिटी मेंबरांचे हांव मुद्दमपणे हांगासर अभिनंदन करता आणि मुद्दमपणे सांगता, आम्ही स्टेट लेवलीची जेन्ना मिटिंगेक गेल्ले थंय मुद्दमपणे उल्लेख असो जालो की वाळपयचो शिगमोत्सव व्यवस्थित आखणी, नियोजनबद्ध प्लॅनिंग नुसार जे पद्दतीन जाता अशी आमची मुद्दम तोखणाय आमकां स्टेट लेवलीचेर केली. तेंचो आमकां खरोखर आनंद आसा आनी अभिमान आसा. हे सगळे घडटा तुमकां लागून. आणि मुद्दमपणे हांगासर 2 सायडीन 2 बावले दिसता, एंट्रन्साक आमकां बावले दिसतात, परत बाजारान आसा. आम्ही भाभीक 2 दिसां पयलींच कॉन्टॅक्ट केलो की आमकां गोवा टुरिजमाचे हे मोमेंट हे जाय म्हणून, बावले जाय म्हणून. भाभीन अजिबात टायम न काडटा राती 1:30 आमकां ही व्यवस्था केल्ली आसा. आणि मुद्दमपणे सांगता, समोर मंडप दिसता, तो मंडप महिला खातीर, ज्येष्ठ नागरिकां खातीर आणि दिव्यांग जे आमचे आसात तांकां लागून बसपाची व्यवस्था केल्ली आसा, पाण्याची व्यवस्था केल्ली आसा. मुद्दमपणे सांगता, हांगातले आमचे मुस्लीम भाव जे आसात ते मुस्लीम भावांनी 2 कडेन मोफत पिण्याच्या पाण्याची व्यवस्था केलेली आहे. हे खरोखर आनंदाची बाब. मुद्दमपणे टाळयो वाजोवपाक जाय आमी.
कित्याक शिगमोत्सव हो सर्व धर्मीय समूहाचो आसपाक जाय आनी ते पद्दतीचे उदाहरण आमी सत्तरीत घालून दिल्ले आसा. एकीकडे युनिटी जी आसा थंयसर व्यवस्था केल्ली आसा, प्लस वाळपयची ओल्ड म्युन्सिपालिटी जी आसा थंय बी पाण्याची व्यवस्था केल्ली आसा. तशेंच पद्दतीन आतां रोमटामेळ ऑलरेडी येयल्ली आसात, चित्र येयल्ली आसात, वेशभूषा येयल्ली आसात, लोकनृत्य येयल्ले आसात. रोखडेच कार्यक्रम आमी सुरवात करया. परत एकदा ह्यो शिगमोत्सव सोंपा पर्यंत तुमी सगळ्यांनी आमकां सहकार्य करचें, सगळ्यांनी आमकां मदत करची. जर कितें गैरसोय आहात जाल्यार तुमी ती सांबाळून घेवची अशा प्रकारची विनंती करता आनी म्हाजे सगळे कमिटीक परत एकदा म्हाजें अभिनंदन करता आनी तुमची रजा घेता. धन्यवाद. धन्यवाद. थोडक्यातपणान उदयन आपले जे एकंदर शिगमोत्सवाचे संदर्भात माहिती दिलेली आसा. आपणाक सगळ्यांक खबर आसा किंवा आमकां खबर आसा की भाशणां आयकपाक तुमी येवंक ना. हांगासर वेगवेगळे चित्ररथ आसात, सगळे कार्यक्रम पळोवपाक आयलेले आसात. पण गोवा सरकार म्हणून किंवा ह्या भागाचे लोकप्रतिनिधी म्हणून ह्या भागाच्यो जल, जंगल आणि जमीन याचे प्रश्न जे आसात ते विधानसभेन मांडपाचो प्रयत्न आणि ते सुटावो करपाचो प्रयत्न आमच्यो डॉक्टर देविया राणे करता. एकंदर सत्तरीचो विकास जो आसा त्याचो ध्यास घेवन जो चालू आसा आणि ही निरंतर प्रक्रिया जी आसा. आणि सांगपाक एक खूश दिसता की नुकतोच जो अर्थसंकल्प जालो त्या अर्थसंकल्पात इंटरलँड टुरिझम जावं, वेगवेगळी मंदिरां आसत, अशा प्रकारचे जे कार्यक्रम आसा पर्यटन खात्यातर्फे ताका एक मोठ्या प्रमाणात हांगासर आधार मेळटलो आणि तो आधार दिवपाचें काम जे आसा ते डॉक्टर देविया राणी करतली. आणि विनंती करता की ह्या प्रसंगी तेणी आपले मन की बात सांगची. नमस्कार. सगळ्यांक शिगमोत्सवाचे हार्दिक शुभेच्छा. म्हजे मन की बात म्हाका दिसता ह्या आमच्या देशान एकच आदरणीय आमचे प्रधानमंत्री मन की बात जे तरेन उलयता ते तांचे भशेन आनी कोणूच मन की बात सांगपाक शकना. पण आज म्हज्या मनांतलें जें कितें आसा तें हांव तुमकां फक्त आशिर्वाद आनी अभिनंदन आनी तुमचे आभार की तुमी इतलो सुंदर इतल्या कमी टायमान विथ गोवा टुरिझम आमचे GGDC आनी गोवा पर्यटन आमचे खातें हांचे जोड पावलान आनी आमचे सत्तरीची समिती जी आयोजीत करता आमचो शिगमोत्सव आनी एकत्र येवन हो वार्षिक प्रमाणे सुंदर हो शिगमोत्सव प्रत्येक वर्सा बरेपैकी आयोजीत करतात आनी सगळे सोयी सुविधा लोकांक निर्माण करून हो आयोजीत करतात. सो सगळे आयोजीत कमिटीची हार्दिक शुभेच्छा आनी अभिनंदन आनी आमी आभारी आसा की बरेपैकी हे तुमी सोयी सुविधा आयोजीत करून सगळ्यांक हांगा एक संदी दिता. हो आमची परंपरा आनी आमचे ही जी लोककला आसा आनी आमची संस्कृती फुडें व्हरपाक एक व्यासपीठ मेळटा. आनी गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट आनी कॉर्पोरेशन आनी आमचे गोवा टुरिझम डिपार्टमेंट हो आमी पळयता की प्रत्येक तालुका वायज खूब बरे प्रमाणे हो आयोजीत करत आसा शिगमोत्सव. आनी आमचे डायनॅमीक टुरिझम मिनिस्टर आसा ते पळयता आमी की कार्निवल आसूनी की शिगमोत्सव आसूनी सगळे हे व्हडले व्हडले जे कार्यक्रम आसा आमचे गोंय राज्याचे जे इतले वर्सां आमची जी संस्कृती आनी परंपरा फुडें व्हरता हे सगळे कार्यक्रम आमचे वेगळे वेगळे लोकां पर्यंत पावोवपाक देश विदेशाचे लोक हांगा मुद्दम येता हे कार्यक्रम पळोवपाक आनी हे देश विदेश पावोवपा खातीर हे कार्यक्रम आयोजीत जाता थ्रू टुरिझम डिपार्टमेंट. म्हणटकच तांच्या डिपार्टमेंटाक खूब खूब आमी आभारी आनी अभिनंदन करता की डिपार्टमेंटाचे की हे तांच्या खातीर हे सगळे घडून येता. आनी आमची जी आयोजीत समिती आसा तुमकांय बी की बरेपैकी तुमी हो कार्यक्रम आयोजीत करता. ह्या कार्यक्रमाक उपस्थित आमचे हांगा माजी आमदार वाळपयचे मिस्टर हळदणकर, हांगा आमचे प्रसन्ना चेअरपर्सन्स आनी सगळे आमचे कावन्सिलर्स, आमचे सगळे सत्तरीचे सगळे सरपंच पंच सदस्य आनी मोगाळ भावानो भयणीनो, तुमकां ही आमची जी शिगमोत्सव तुमी भाशणां आयकुपाक येवना आनी तुमी केन्ना तरी रावल्या की आमची वेशभूषा जावनी की चित्ररथ जावनी की आमचे रोमटामेळ जावनी की वेगळे वेगळे केन्ना तुमच्या समोर येतले आनी केन्ना प्रकट जातले आनी केन्ना फ्लोट पळोवन कोणाक फायनल रात पर्यंत 2-3 जातात पर्यंत तुमी रावतात पळोवपाक की ते फायनल फर्स्ट प्रायज सेकंड प्रायज कॉन्सोलेशन कोणाक मेळटा ते. आनी हे आमकां दाखोवन दिता की आमची जी संस्कृती आसा आमची जी परंपरा आसा आनी आमी पळयता
पळयता की सगळी संस्कृती परंपरा घेवन आमी प्रगती पळयता ताजे बरोबर, कित्याक आमी पळयता की सगळ्या ह्या चित्ररथ आसूनी की हे रंगतामेळ आसूनी की जी ढोलाचो आवाज आमकां आयकुपा येता ते प्रत्येक कडेन आमची महिलाची उपस्थिती आसता. आणि खंयच्या कार्यक्रमाक महिला उपस्थित रावता थंय आमी पळयता की प्रगती आसा. खंयचे आसूनी आमच्या विधानसभेन आसूनी की पंचायत लेवल आसूनी ZP लेवल आसूनी की खंयच्याय वेगळ्या वेगळ्या क्षेत्रांनी कामाच्या दृश्टीन आसूनी की लोकनृत्य आसूनी की लोक कला आसूनी सगळ्या कडेन खंय महिला आसता आनी महिलाक एक व्यासपीठ मेळटा थंय प्रगती जाता. आनी आमच्या सत्तरी सारको जो भाग आसा आनी हाज्या इतलें बरें उदाहरण तुमकां पळोवपाक खंयच मेळपाना, कित्याक आमी सगळी इन्क्लुजीव सोसायटी म्हणटा. सत्तरीन आमी बरे पैकी हांव सदांच म्हणटा कोणाची नजर लागपाक जायना. आमी शांत लोक, शांतताय आमकां आवडटा आनी शांतपणान आमी हांगा रावतात. सगळे धर्माचे लोक एकत्र रावन बरे पैकी रावन कांयच क्लेश जायनासतना आमी आमचो मतदारसंघ चलयतात आनी फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसता. आनी देवाच्या कृपेन हें अशेंच फुडें वतलें. आतां येता त्या आयतारा गुढीपाडवो आसा. गुढीपाडव्याची सगळ्यांक हार्दिक शुभेच्छा. येता त्या सोमारा ईद आसा. म्हणजे सगळे प्रत्येक हांगा मुसलमान भाव भयणां आसा तांकां ईदाची शुभेच्छा. म्हणटकच हे आमी सगळे जे आमचे त्योहार आसा ते क्रिसमस आसूनी की ईद आसूनी की दिवाळी आसूनी की गणपती आसूनी आमी एकत्र येवन सगळे बरे पैकी साजरो करतात. आनी कार्निवाल थोड्याच दीस पयलीं जाला आनी आतां शिगमोत्सव हाजें व्हडलें आनी बरें उदाहरण कोणाक बरे पैकी आमकां पळोवपाक आमच्या गोंय राज्यान दिश्टी पडटा, कित्याक आमी सगळे धर्माचे लोक बरे शांत प्रमाणे आमच्या गोंय राज्यान रावतात. आनी हें आमचें ट्युरिजम डेस्टिनेशन म्हणटा. म्हणटकच जे आमी लोकांक आमची परंपरा आनी लोककला आनी हें जे आमची पळय संस्कृती आसा ते म्हणून आमचे वेगळे देशांतले लोक आज आमच्या गोंय राज्यान येता फक्त पळोवपाक की बाबा ह्या इतलेशे सुंदर माणकुल्या गोंय राज्यान इतले वेगळे तरेचे वेगळे कार्यक्रम कशे घडटात. ते आतां शिगमो आसूनी कार्निवल आसूनी की वेगळे कार्यक्रम जे ट्युरिजम डेव्हलपमेंट आनी कॉर्पोरेशन जावनी की डिपार्टमेंट जावनी आयोजीत करता हें पळोवपाक वेगळे देशांतले हांगा लोक येतात. आनी ह्याच तरेन आमचो तर गोंय राज्य फुडें व्हरपाक जाय जाल्यार आमी सगळे बरे पैकी आमचे हे सगळें प्रदर्शन आमचे वेगळे ट्युरिस्टांक दाखोवपाक जाय की कशें ही शांतताय आमी कशें पाळून हो सगळो आमचो संस्कृती आनी परंपरा फुडें व्हरून कशें आमचो गोंय राज्य आमी चलयतात. कालच आमी पळयलें की बजेट जालें, आमची असेंब्ली जाली आनी खूब खोस भोगता की आमच्या सत्तरी भागा खातीर वेगळे आमचे पर्याय आसूनी की वाळपय आसूनी जो मागणी आशिल्ली आमच्या लोकांची इतल्या वर्सांचो सावड्ड्याचो पूल ताजो तो पास जाल्लो आसा. आमचे पर्याय मतदारसंघान वेगळे प्रोजेक्ट रस्ते जावनी की उदकाची सोय जावनी ते सगळे प्रोजेक्ट पास जाल्ले आसा. आनी हे आमचे भारतीय जनता पार्टीची सरकार करता. आमचे माननीय मुख्यमंत्री आमकां सहकार्य करता म्हणून आमी हें करपाक पावता आनी त्या मंत्र्याचें आमकां सहकार्य आसता म्हणून आमी हे सगळीं कामां आमच्या भागान हाडपाक शकता. कित्याक आमचो हेतू एकूच की आमचो मतदारसंघ आमची सत्तरी भाग फुडें वचपाक जाय सगळ्या दृश्टींनी. जेन्ना आमची युवा पिढी, आमचो महिला वर्ग, आमचो शेतकरी, आमचो सगळे प्रत्येक ग्रामस्थ फुडें सरतले, स्पेशली आमची नारी शक्ती फुडें सरतली तेन्नाच खऱ्या अर्थान आमचो मतदारसंघ फुडें वतलो. परत एकदां तुमकां शिगमोत्सवाचो खूब हार्दिक शुभेच्छा. समितीची परत एकदां तुमकां आभार आनी अभिनंदन की बरे पैकी तुमी हो वार्षिक प्रमाणे हो बरे पैकी आयोजीत करता आनी आमची संस्कृती आनी आमची परंपरा टिकोवन दवरपाचेर तुमचो खूब हात आसा हातून. आनी युवा पिढीकय तुमी इन्वॉल्व करतात, ल्हान माणकुल्या भुरग्यांक इन्वॉल्व करतात आनी एक संदी दितात पळोवपाक की आनी हो जी आमची संस्कृती आसा टिकोवन दवरपाक आनी फुडें व्हरपाक तुमचो हातभार आसा हातून. परत एकदां तुमकां सगळ्यांक शिगमोत्सवाचो हार्दिक शुभेच्छा आनी सगळ्यांक देव बरें करून. जय शिवाजी, जय भवानी. धन्यवाद.
आदरणीय भाभी, एक वेगळ्या पद्धतीचं ठसो गोवा विधानसभा आणि सगळ्या गोंयभरान तेंच्यांनी निर्माण केलेलो आसा. ह्या कार्यक्रमाचे सूत्र आभार करपा खातीर आमचे उदय सिंग राणे व्यवस्थापक हांकां विनंती करता की तेंच्यांनी आभार प्रदर्शन करता. हे माहिती तुम्ही सांगा. नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार सांजेच्या वेळार सुंदरशा आणि आनंदाच्या वातावरणात आजच्या सत्री शिगमोत्सव कार्यक्रमाच्या उत्सवाक आताच्या क्षणाक जरी आमच्या मदीं नसलेले प्रत्येक मनशाच्या काळजात असे असलेले आमचे सगळ्यांचे लाडके असे गोवा राज्याचे आरोग्य मंत्री तुमचे आमचे सगळ्यांचे बाबा तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन शिगमोत्सव समितीच्या वतीन त्यांचे आभार व्यक्त करता आणि तुमच्या आमच्या मदीं आताच उपस्थित असलेल्या या शिगमोत्सवाच्या निमित्तान गोवा फॉरेस्ट डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचे अध्यक्ष आणि माझा आमदार सौ दिव्या राणी सुसाट अशी भाभी सुटलेली हातीकडल्यान वेगवान अशी सुटलेली केन्ना थंयच्यान हातीकडल्यान पावली कळकच ना अशा तरेची भाभी त्यांचेय तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन आभार व्यक्त करता. हांगा उपस्थित आसा पयलींचे आमदार उपस्थित आसा श्री विनोद शिंदे 4 झेडपी 12 सरपंच आणि सगळी शिगमोत्सव समिती हांगासर उपस्थित आसा आमची वाळपयची चेअरपर्सन पयलींचे चेअरपर्सन सगळे पदाधिकारी सगळे हांगा लोक उपस्थित आसा तुमच्या सगळ्यांचे आभार व्यक्त करता आणि ही सध्या सुरुवात असलेली नांदी असा नाटक अजून सुरू जावपाचे आसा. धन्यवाद. धन्यवाद उदय. मुद्दामणे सांगता की लोकनृत्य जे जालें हांगा सादरीकरण जातलें आमचे मदीं जे आहा तांकां सगळ्यांक विनंती करता की तेंच्यांनी खुर्चेच्या भायर मातशे कृपया वयचे मातशे कोणीच हांगा सगळी एरिया खाली करची. लोकनृत्याचे 2 कडेन सादरीकरण जातले हांगा जातले आणि ओल्ड म्युन्सिपालिटीची बाजार आहा काम्या कडेन हायमास आहा पळय थंय जातले सगळ्यांनी नोंद घेवची. हांगा जर कोणाक आस्वाद घेवपाक मेळना जाल्यार तेंच्यांनी बाजारांत वचून तेजो आस्वाद घेवं येता. आता रोखडेच आमी लोकनृत्याक सुरवात करता. ऑफिशियल्स किंवा व्हॉलेंटियर्स म्हणून हांगासर ज्या ज्या ठिकाणी काम करपाक सांगलेलें आसा किंवा हो कार्यक्रम यशस्वी करपा खातीर जेंचें म्हत्वपूर्ण योगदान आसतलें ही विनंती करता सगळे ऑफिशियल्स तेंच्यांनी ज्यो खुर्च्यो आसात किंवा हो कार्यक्रम लोकनृत्याचो आसा तो यशस्वी करपा खातीर लोकांक मातशे फाटीं बसोवन घेवचें. लोकनृत्य रोखडेच सुरू जाता. जे व्हॉलेंटियर्स आसात तेंच्यांनी तांकां सहाय्य करचें. व्हॉलेंटियर्स हो प्रकार किंवा ऑफिशियल्स म्हणून ह्याच वर्सा केला. हो जर प्रयोग यशस्वी जर जालो तर कंटिन्यू जातलो. मी विनंती करता सगळ्या ऑफिशियल्स आसात त्यांनी आपली जबाबदारी योग्यपणान करची. स्टेजीच्या समोर ज्यो खुर्च्यो आसात उजवे सायडीक व्हॉलेंटियर्स मी तांकां विनंती करता त्यो दावे सायडीन हाडून हे करपाचे आसात. ज्यो खुर्च्यो आसात त्यो खाली करून स्टेजीच्या दाव्या सायडीन खुर्च्यो लावपाच्यो आसात जेणे करून सगळ्यांक जे रस्त्यार उबे आसात तांकां सगळ्यांक पळोवपाक मेळटलें. मी विनंती करता ऑफिशियल सगळे जे आसात व्हॉलेंटियर्स आमचे सगळे भाव तांकां विनंती करता की तेंच्यांनी स्टेजीच्या दाव्या बाजूक सगळे खुर्च्यो घेवन बसपाचे आसात. आणि रस्त्याचेर जे लोक आसात जांकां सगळ्यांक पळोवपाची अशी इच्छा आसा
त्यांचे थोडे मातशे फाटी वचचे जेणे करून सगळ्यांक पळोवपाक मेळटले. कोणीच फुडें येवचे न्हू, रोखडेच लोकनृत्य स्पर्धेक सुरू जाता. हॅलो आमचे ऑफिशियल हा पळय ऑफिशियल मातशे हां अशी फाटी हां हांगा प्लीज मेळची ना सादरीकरणाक. आणि प्रमुख आहा पळय वेगवेगळे प्रमुख आहात इव्हेंट प्रमुख आहा पळय तेंच्यांनी आपली आपली जबाबदारी स्वीकारच्या. हांगा ह्या स्टेजी कडेन फिरून रावपाचें न्ही. चित्र प्रमुख आहा तो चित्राचा कडेन वयचो. रोमटा कडेन वेशभूषा लोकनृत्य तो फक्त हांगा प्रमुख आहा तो रावतलो. बाकी तुमच्या जागेचेर चला.
म्युन्सिपालिटीची बिल्डिंग आहा त्या समोर पोलीस भाऊ जे आहा तांकां विनंती करपाक की तेंच्यांनी फुडली जी गाडी येता फ्लडाची तेंच्यांनी मातशी तांकां बेगीन फुडें स्पीडअप करची मातशी प्लीज पोलीस भावांनी मातशे सपोर्ट करचो मदीं लोक रावले तांकां मातशे सायडीक काडचे मातशे ताका स्पीडअप करूं नये आणि लोक नृत्य सादर करपाक जे आमचे केरी जे येयल्ले आसा पथक तेंच्यांनी बेगीनात बेगीन हांगा येवचें लोक नृत्य सादर करपाक केरीचे पथक आयिल्ले आसा तेंच्यांनी बेगीनात बेगीन हांगा येवचें केरीचे पथक लोक नृत्य सादर करपाक येयला
हॅलो हॅलो. लोक नृत्य सादर करता तांकां टायमिंगाचें बंधन आसा. 10 ते 12 मिनटाच्या भितरान तुमकां सादर करपाक जाय हेची सगळ्यांनी नोंद घेवची. त्याच बरोबर ज्यो अटी आणि नियम तुमकां पॅम्पलेट ऑलरेडी दिल्ले आहा तुमी एंट्री करतना तेजें पालन करा जेणे करून बरेचशे ग्रुप रजिस्टर जाल्ल्याक टायम केलो वयतना. आणि लोक नृत्य सादर करतना पयलीं तुमकां एंट्री पॉयंटाचेर जी रिसीट दिल्ली आहा ती हांगा हाडप खूप गरजेचें आहा. तेज्या वरसून तुमचो नंबर कळटलो नाल्यार अडचण जातली.
हॅलो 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 चेक हॅलो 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 चेक हॅलो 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 माईक टेस्ट हॅलो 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 आता तुमच्या फुडें गडे वो केरी सत्तरीचे जो कला पथक आसा ते सादर करतात. मी विनंती करता जे लोक आसात तेंच्यांनी मातशे फाटीं वचचे जेणे करून तांकां कला सादर करपाक बरें पडटलें. आमचे जे ऑफिशियल्स आसात तांकां विनंती आसा की तेंच्यांनी फुडें जे आसात तांकां मातशे फाटीं घेवचे जेणे करून तांकां कला सादर करपाक बऱ्या पद्दतीन लोकनृत्य जे आसा हॅलो ठिकाणी ठरलेले आसात. बाजारान एक ज्यांच्यांनी लोकनृत्य सादर केलेले आसा तेंच्यांनी बाजारान वचपाचें आसा, हांगा गर्दी करपाची ना. हॅलो माईक टेस्ट हॅलो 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 माईक टेस्ट ऑफिशियल्स जे आसात तांकां विनंती आसा की जे लोक आसात तांकां मातशे फाटीं घेवचे. 2 ठिकाणी लोकनृत्य स्पर्धा चालू आसा, बाजारांतय चालू आसा. जर हांगासर पथकांची जर गर्दी जाता तांकां विनंती आसा की तेंच्यांनी बाजारान वचचें आनी नोंद करून वेळेत आमचो कार्यक्रम सोंपोवचो. सगळ्यांक विनंती आसा की लोकनृत्य स्पर्धा जी आसा ती 2 ठिकाणी सुरू आसा. हॅलो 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 चेक हॅलो हॅलो असो 70 म्हाल एक सातेर नाव, 70 म्हाल एक सातेर नाव. असो 70 म्हाल एक सातेर नाव, 70 म्हाल एक सातेर नाव. असो 70 म्हाल एक सातेर नाव, 70 म्हाल एक सातेर नाव. असो 70 म्हाल एक सातेर नाव, 70 म्हाल एक सातेर नाव. असो सातेरच्या पायाचा तीरात घेऊ आम्ही गेल्या गावा, यशात येऊ आम्ही गेल्या गावा, यशात येऊ. असो सातेच्या पायाचा तिरात घेऊ आम्ही गेल्या गावा, यशात येऊ आम्ही गेल्या गावा, यशात येऊ. असा सातेरच्या पायाचा तीरात घेऊ आम्ही गेल्या गावा, यशात येऊ आम्ही गेल्या गावा, यशात येऊ. असो सातेच्या पायाचा तिरात घेऊ आम्ही गेल्या गावा, यशात येऊ आम्ही गेल्या गावा, यशात येऊ. अशी शवा धन्या त्याचा गडा तोच अन्या, पंडिता पंडिता बसले हात, देवचा देवा नमस्कार, खेड्या गड्यात अशी असो नमन ग देवा एक चंद्र सूर्या, असो नमन ग देवा एक चंद्र सूर्या. असो नमन गादेवा एक चंद्रा सूर्या, असो नमन गादेवा एक चंद्रा सूर्या. असो नमन ग देवा एक चंद्र सूर्या, असो नमन ग देवा एक चंद्र सूर्या. असो नमन गादेवा एक चंद्रा सूर्या, असो नमन गादेवा एक चंद्रा सूर्या. असो चंद्र सूर्या नाम आकाड तरिगा, चंद्र सूर्या नाम आकाड तरिगा. असो चंद्रा सूर्या नमो आकाश तरिगा, चंद्र सूर्या नमो आकाश तरिगा. असो आकारी गुरुदेव पृथ्वीचे भरिगा, आकारी गुरुदेव पृथ्वीचे भरी. असो आकारी गुरुदेव पृथ्वीचे भरगा, आकारी गुरुदेव पृथ्वीचे भरगा. हे गाईचे गोठणी रे कृष्णानं म्हणल्या चेंडू फळी. माल्या चेंडू फळी रे कृष्णानं माल्या चेंडू फळी. हे गाईचे गोठणी रे कृष्णानं म्हणल्या चेंडू फळी. माल्या चेंडू फळी रे कृष्णानं माल्या चेंडू फळी. हे सात
कृष्णानं दिलं इना. हे पडला या मुनीत चेंडू पडला या मुनी पडलाय मुनीत चेंडू पडलाय मुनी. हे चेंडूचे संगती रे कृष्णा या मुनी बुडाला यमुनी बुडला रे कृष्णा यमुनी बुडला. हे चेंडू रे घे मुनी रे कृष्णा बाहेर सरला बाहेर सरला रे कृष्णा बाहेर सरला. हे चेंडू रे घे मुनी रे कृष्णा खेळाया लागला खेळाया लागला रे कृष्णा खेळाया लागला. अशी असं समजीर येळे का समजीर शिळे बा समजीर येळे का समजीर शिळे तो समजीर येळे का समजीर शेवा समजीर येळे का समजीर शेवा. असं मोरूल पाण्या जाई रे बायो मोरूल पाण्या जाई गाजे असं मोरूल पाण्या जाई रे बाय हो मोरूल पाण्या जाई गाजे. असा धुळा देखी सुनाला पारली त्याने मराठे मांडले पाशे रे मोरीला खद खद हस गाजे असा धुळा देखी सुनाला पारली त्याने मोराचे मांडे पाशे रे मोरीनं खळखळ हस गाजे. अशी मोरार चढल्या घाई रे मोरीनं ढवळ्या जाई गाजे मोरार चढल्या घाई रे मोरीनं ढवळ्या जाई गाजे. अशी मोराची ताली पिली पिचारली मोर सजानलो मोर शिगुरलो आणि मोराची ताली पिली विचारली मोर सजानलो मोर शिवरलो. अंगणी खेळे समोरुलो अंगाने खेळ कसो मोरुलो. मोर सजानलो मोर शिगुरलो अंगाने खेळ कसो मोरुलो. मोर सजानलो मोर शिगुरलो अंगाने खेळ कसो मोरुलो. मोर सजानलो मोर शिगुरलो अंगाने खेळ कसो मोरुलो. सजानलो मोर शिगुरलो अंगाने खेळ कसो मोरुलो. मोर सजानलो मोर शिगुरलो अंगाने खेळ कसो मोरुलो. मोर सजानलो मोर शिगुरलो अंगाने खेळ कसो मोरुलो. मोर सजानलो मोर शिगुरलो अंगाने खेळ कसो मोरुलो. ओय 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 सजानलो मोर शिगुरलो अंगाने खेळ कसो मोरुलो. मोर सजानलो मोर शिगुरलो अंगाने खेळ कसो मोरुलो. मोर सजानलो मोर शिगुरलो मोर सजानलो मोर शिगुरलो सजानलो मोर शिगुरलो सजानलो मोर शिगुरलो अंगाने खेळ कसो मोरुलो. सजानलो मोर शिगुरलो अंगाने खेळ कसो मोरुलो. सजानलो मोर शिगुरलो सजानलो मोर शिगुरलो अंगाने खेळ कसो मोरुलो. सजानलो मोर शिगुरलो अंगाने खेळ कसो मोरुलो. सजानलो मोर शिगुरलो अंगाने खेळ कसो मोरुलो. मोर सजानलो मोर शिगुरलो अंगाने खेळ कसो मोरुलो. सजानलो मोर शिगुरलो अंगाने खेळ कसो मोरुलो. सजानलो मोर शिगुरलो सजानलो मोर शिगुरलो सजानलो मोर शिगुरलो असा साखेरच्या पायाचा तीरथ घेऊ आम्ही गेल्या गावा यशात येऊ आम्ही गेल्या गावा यशात येऊ असा साखेरच्या पायाचा तीरथ घेऊ आम्ही गेल्या गावा यशात येऊ आम्ही गेल्या गावा यशात येऊ असा साखेरच्या पायाचा तीरथ घेऊ आम्ही गेल्या गावा यशात येऊ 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 अशी शबा
राजपूत. लोकनृत्याचो जो प्रकार आसा तो आता दुसरो प्रकार वेगळो सुरू जाता. मी विनंती करता जे दुसरो पथक जे आसा त्यांनी रोखडेच हांगासर येवन नोंदणी करची आणि लवकर आपली कला सादर करची. जर लोकनृत्य कोणाक सादर करपाचें आसा, दोन ठिकाणी लोकनृत्य स्पर्धा चालू आसा. एक हांगासर जे आमी पळयतात आणि दुसरे बाजारान एक स्टेज आसा त्याच ठिकाणी लोकनृत्य स्पर्धा चालू आसा. हांगासर उपस्थित जर लोकनृत्य सादर करपा खातीर जर स्पर्धक आयलेले आसा मी हांगासर आमचे स्वयंसेवक आसात ते फुडें येवपाक सांगता. कारण विजया कला मंडळ फोंडा कुर्टी हांगासर जे पथक आयलेले आसा ते रस्त्याचेर आपले जे कला सादर करतले. मी विनंती करता मातसो रस्तो मोठो करचो, लोकांनी मातशे स्टेजी कडेन येवचे जेणे करून तांकां कला सादर करपाक मेळटली. विजया कला मंडळ कुर्टी फोंडा हे जे पथक आसा ते रस्त्यार आपली कला सादर करतले. ताका लागून विनंती करता आमचे जे स्वयंसेवक आसात व्हॉलिंटियर्स आसात तेंच्यांनी जो रस्तो आसा तो मोठो करून दिवचो आणि व्यासपीठा समोर जरी लोक आयले तरी चलता जेणे करून विजया कला मंडळ कुर्टी फोंडा हांगासर तांकां कला सादर करपाक मेळटली. सगळ्यांक खबर आसा कितें चल्ला तो शिगमोच चल्ला, कोणाक कांयच कळना. आनी ताका लागूनच हो शिगमो म्हणटात. कारण सगळे जे हे आसा कितें कसो कितें शिगमो हो आतां 70रीन चालू आसा तो शिगमो. 4-5 ठिकाणी वेगवेगळ्या कला पथकां चालू आसात. 2 ठिकाणी सांस्कृतिक कला आपण सादर करतात. दुसरे घोडेमोडणी आसत, लोकनृत्य आसत, वेगवेगळे प्रकार साजरे केले वयतात. आतांच जे फोंड्याचे कलाकार आयलेले आसात ते रस्त्याचेर आपली कला सादर करतात. सगळो शिगमो चालू आसा. सगळ्यांनी शांतपणान त्याचो आस्वाद घेवचो.
तुझा
कान के पास ले जाकर जोर से बजाओ। और जोर से। और जोर से। कोई लाभ नहीं, बाजे वाले हट जाए, भाले और खड़ग इनके शरीर में चुभाए जाए। सोया हो नींद में उसे जगाया जा, जाग के जो सोया रहे उसको कौन जगाए। जाग के जो सोया रहे उसको कौन जगाए। बाजे कान के पास ले जाकर जोर से बजाओ। और जोर से। और जोर से। कोई लाभ नहीं, बाजे वाले हट जाए, भाले और खड़ग इनके शरीर में चुभा जाए।
दीवाना जो किसका दूत है सुन रावण जिनकी पत्नी माता सीता को तू उठा लाया है मैं उन्हीं श्री राम का दूत हूँ माता सीता को वापस कर दे नहीं तो हे रावण राम के क्रोध से ब्रह्मांड में तुझे कोई नहीं बचा सकता अरे ना समझ तू मुझे शिक्षा दे रहा है तेरी मृत्यु तेरे सर पर मंडरा रही है जय श्री राम जय श्री राम श्री राम का जब दुष्ट मरकट मैं तुम्हें ऐसी सजा दूंगा कि मृत्यु के नाम से भी तुम ऐसे काम होगे हे वो पकड़ो इस मरकट को और इसकी पूंछ को आग लगाओ श्री राम जय लंकाधिपति रावण अनर्थ हो गया इस मरकट से हमारा अशोक वन तहस नहस कर दिया किसका दूत है सुन रावण जिनकी पत्नी माता सीता को तू उठा लाया है मैं उन्हीं श्री राम का दूत हूँ माता सीता को वापस कर दे नहीं तो हे रावण राम के क्रोध से ब्रह्मांड में तुझे कोई नहीं बचा सकता अरे ना समझ तू मुझे शिक्षा दे रहा है तेरी मृत्यु तेरे सर पर मंडरा रही है जय श्री राम जय श्री राम बंद करो श्री राम का जब दुष्ट मरकट मैं तुम्हें ऐसी सजा दूंगा कि मृत्यु के नाम से भी तुम ऐसे काम खोगे हे वो पकड़ो इस मरकट को और इसकी पूंछ को आग लगाओ श्री राम जय लंकाधिपति रावण अनर्थ हो गया इस मरकट से हमारा अशोक वन तहस नहस कर दिया किसका दूत है सुन रावण जिनकी पत्नी माता सीता को तू उठा लाया है मैं उन्हीं श्री राम का दूत हूँ माता सीता को वापस कर दे नहीं तो हे रावण राम के क्रोध से ब्रह्मांड में तुझे कोई नहीं बचा सकता अरे ना समझ तू मुझे शिक्षा दे रहा है तेरी मृत्यु तेरे सर पर मंडरा रही है जय श्री राम जय श्री राम बंद करो श्री राम का जब दुष्ट मरकट मैं तुम्हें ऐसी सजा दूंगा कि मृत्यु के नाम से भी तुम ऐसे काम उठोगे हे वो पकड़ो इस मरकट को और इसकी पूंछ को आग लगाओ
माझी